सगळ्याक मायबाबाचो येवकार। पयर 8 दीस जाले आमचो श्रीकांत भाऊ ताका आमी मेळपाक येयल्ले की त्याच्या घराचो दरड कोसळून जो इन्सिडंट घडला त्या इन्सिडंट बद्दल ताका आमी विचारपूस करपाक येयल्ले आनी आमी जे पद्दतीन आमी फाटले व्हिडिओ सांगलेले आमी पंचायती सरपंचाक मेळटले म्हणून आमी सरपंचान सांगलेले आमकां आपूण बेगीन तें काम करून घेता। तेन्ना आतां आमी परत एकदां हांगसर आमी पळोवपाक येयले की बाबा हांगा कितें तेजें जें सांगलें त्या प्रमाणे कितें काम केलां काय ना तें, जाल्यार आमकां त्या बद्दल आमकां भाऊन कोण हांगसर येयल्ले जाल्यार कितें तेजी म्हायती आमकां दिवची। आता म्हाजी हें पळयल्यार जवळ जवळ 15-20 दीस जाले। हें कळ्ळो की दोंगर कोसळ्ळा तो कितें त्या दिसा चवथीचो दीस आनी त्या दिसा राती कडेन 2 मोठो पावस पडलो त्या दिसा आनी वयर डिपार्टमेंटान कोणची लायटीची वायर घालपाक चर मारलो। वयलो सपान दोंगर तो दोंगर सगळें उदक थंय जिल्लें आनी म्हाज्या घराक फुटलें भायर आनी थंय भायर फुटोन सगळो लूट म्हाज्या घरा वयल्यान येयलो आनी तेन्ना हांवें दुरीग बांदलो तेका सायडीक साबान तो दुर्गा वयल्यान एक दोंगर कोसळ्ळो आनी दुर्गाचे दुरीग सगळो घरार पडलो। दुरीग तो घराचे फाटल्यान सगळें पडलो सगळें कोसळ्ळ्यान तो दुरीग बी सगळो मोडलो त्या टायमार आनी अशें करून म्हाका सांगया त्या प्रमाणे हांवें सगळ्या कलेक्टर PWD पंचायत आमचे गोविंद गावडे आमचो मंत्री हेका आमदाराक तेका सगळ्यांक हांवें लेटर केली सगळ्या हेका त्या प्रमाणे ते पंचायत बोडी येयली तेणी पळयलें तलाटी येयलो सगळे येयले आनी कलेक्टराचे मनीस येयले आनी अशें करून सगळे पळोवन गेले पत्रकार येयले कोण येवन पळोवन गेले सगळे आनी म्हाका परत तांणी पळोवन गेल्ले ते परत आज पर्यंत म्हाका कांय करूं ना हेजेर कितें एक्शन घेवना परत पावस सुरू जाला म्हाका आतां भंय जाला घरां रावचो आनी हेजे वयल्यान लायटीची जी मोठी लायन आसा ती झाडां येवन तेका तेकल्या आनी ती झाडां तर लवणली कोणच्यान माती सगळी खोल्ल्या आनी ती तर झाडां लवणली लाय जाल्यार म्हाजें सगळें घर म्हणटा चिड्डटलें आनी तेन्ना कितें जायत म्हणून आमी घरां लोक जर लायटीचें पडलें जाल्यार म्हागे सगळें पत्र्याचें घर पत्र वयलें जाणा आनी ताका शॉक येवन आमी कितेंय जावंक शकता तेन्ना हेजेर सरकारान कोण अधिकारी जावं कोण पंचायत बोडी आनी कोण कोण हेका लागता तेणें बेगीन एक्शन घेवची इतलें म्हाजे कडेन सगळ्यां कडेन मागणी आनी तेणी बरे भशेन हांव तांकां सांगता पांय बटा हांव एक गरीब मनीस आनी हें तर गव्हर्मेंटान बेगीन घेतलें जाल्यार हांव समाधान आसतलो जाल्यार म्हाका दूग आहा ह्या घराक। आता जे आमचे श्रीकांत भाऊन जे सांगला ती एकदम खरी सत्य परिस्थिती आसा आमी पळयल्ली आसा आनी फाटल्या फावटींनी आमच्या आजीचे जे पिरोड कस्टडी कमिटी हांगसर येवन पळोवन गेल्ली तेंच्यांनी जे पंचायतीक रिक्वेस्ट केल्ले आमचे आमदाराकूय रिक्वेस्ट केल्ले नाल्यार जवळ जवळ आतां 1 म्हयनो जाय येवपा येयला अजून हांगसर कांयच काम स्टार्ट जाल्लें ना आनी ज्या प्रमाणे भाऊन सांगले त्या प्रमाणे पावसाचो परत एकदा सुरवात जाल्ली आसा आनी फाल्यां जर असो जर मोठो गडगडाचो पावस किंवा वारें जर येयलें जाल्यार ती झाडां पडपाची आनी तेजी मोठी लुकसाणी जावपाची शक्यता आसा। तेन्ना आयज अशें दिसून येता की हे सरकार जो आसा हे प्रशासन जेन्ना आसा न्ही हे खंय तरी लोकांची कामां करपाक खूब कमी पडटा हे एक दोळे सामकें ताजें उदाहरण दिसता। आयज आमचो सीएम जो आसा मुख्यमंत्री सांगता की स्वयंपूर्ण गोंय आज लोकांचे जी कितें ज्यो समस्या त्या आपण रोखड्याच्यो रोखड्यो सोडटा भिवपाची गरज ना पूण जर आयची ही जी परिस्थिती जर पळयत न्ही
नाल्यार खरेंच आयज गोंयच्या लोकांक भिवपाची गरज आसा. जो प्रमोद सावंत आमचो मुख्यमंत्री सांगता भिवपाची गरज ना, पूण आयज खरी भिवपाची गरज आसा हें दिसता. कित्याक ज्या वेळार खंयची आपत्ती काळी येता नाल्यार सरकारा कडेन खंयची सुविधा ना आसता. पंचायतीक गेले नाल्यार ते म्हणटा आमचे कडेन काम करपाची तितलो फंड ना, हे ना ते ना, नाल्यार कशें काम जातलें. आयज सामान्य मनशाची कामां कोण करतलो? प्रशासन करिना तेन्ना हांव आजून हे पंचायत बॉडी तशेंच जो आमचो स्थानीक आमदार आसा जी हे एका आमचे इलेक्ट्रीक जे पावर मिनिस्टराकूय सांगता, PWDकूय सांगता हेजें काम बेगीचे बेगीन तुमी करपाक जाय, नाल्यार आमकां काहीतरी कठोर असो पावलां आमकां उखलची पडटली आनी ज्या वेळार आमी ती पावलां उखलतले त्या वेळार ती डिपार्टमेंटां म्हणटले की ते आर्जीचे जे कार्यकर्त्यांनी आमची बदनामी करता. आमकां कोणाची बदनामी करपाची ना, आमकां ते लोकांची जे कितें अडचण आसा ती टायमाचीर तेजी सॉल्व जाल्ली जाय आनी तुमी सॉल्व करतले अशी हांव अपेक्षा करता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.